सगळे आमी उबे रावया. सुरवातेक आमी गीत घेतलें हांव A26 पेज नंबर 13. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सरुया, दोरया देवाक वाखाणुया, आनंद आमचो नागासोवया. दारुणांत घडोवप दुनिया, जिवितांतूं जोरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाटाको, तुज्या राजाक व्हरून पावो. दारुणांतूं घडोवप दुनिया, जिवितांतूं जोरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाटाको, तुज्या राजाक व्हरून पावो. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुमकां देव बरो दीस दिवं. आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान भेटयता. बरो येस एकल्या आमच्या तरणाट्याक फावो जाल्या एग्जामीनी फॉर गूड रिजल्ट्स देवाक आर्गां दिता तो जॉनथन दिनेश. ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. आनी आयज ह्या खुर्साच्या दिसा जेन्ना आमी खुर्साचेर नदर मारून खुर्साचेर नियाळ करून आयज आमी खालतीकायेन हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेता. आमच्यो सगल्यो गरजो ह्या खुर्सा मुखार दवरुया, जेजूच्या पांयां तोळा दवरुया. आनी हो आमचो जेजू जो आमचो इतलो मोग करता तो आमच्यो सगल्यो गरजो बापा मुखार दवरतलो. आमकां तारण तो दिवंक आयला. हे तारुणाचे बोरतेक आमच्या जिवितान स्वाद दिवंक आमी जेजूक आमच्या जिवितान येवकार दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां दर एकल्याक आयचो सेवादोर उलो मारता ढोंगेपण न्हय, पूण खुर्साचेर नदर मारून आमच्या जेजूचेर नदर मारून आमचें जिवीत देवाक मानवता तसलें जियोंक, देवाची आज्ञा पाळूंक आनी भायलो दोबाजो न्हय पूण भितरल्यान खोरी भोक्ती देवाची आमी करूंक आयज आमकां खेरीत उलो ह्या उल्याक पाळो दिवया. आनी ह्या खुर्साचेर नदर मारून आमचें जिवीत बदलूंक आमी वावरुया. आनी जायते पावटी घोडे आमी अशे परी क्रिस्तांवांक अशी ढोंगेपणान घोडे आमी जियेल्या. आमी आमकांच आमी दुसऱ्या परस उंचलीं असलें धोरण धरून दुसऱ्यांक घोडे आमी किकोंत केला. आमच्या भावार्थाच्या जिवितान घोडे आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक मागणें ओदीक नेटान केलां. ओ घोडे मिसाक सोदां आयल्या दुसऱ्यांक दाखोवंक खोरी भोक्ती आसा काय म्हाका. ही खोरी भोक्ती घोडे म्हजी शेणल्या जायते पावटी. म्हजें जिवीत शेळमोळें जालां घोडे. बापा लागीं बोगसणें मागुया आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवंक आमची काळजां मनां तयार करुया. हांव पातकी सोर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोतवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Someyacaklutko, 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 Krista kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko. Krista kaklutko, someya kaklutko, someya kaklutko, someya kaklutko, someya kaklutko. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारून तुज्या पुताक जमनीतावन उबारचो आनी ताणें खुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण अगणीत जाणवायन आनी मोगान तुवें थारायले. हो गूट ओळखून तुजो प्रिमीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजू ताय दिसान दीस सोड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. Amen. बागिवंत पावलून तेसालोनिकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. देवा बापाच्या आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेले तेसालोनिकारांचे पवित्र सभेक पावलू, सिल्वान आनी तिमोत ही चीट बरयतात. कृपा आनी शांती तुमकां. तांबो नासतना आमच्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करून तुम्हा सोमेस्तां पासत आमी सदांकाल देवाक आर्गां दिता. तुमचो भावार्थ कोरण्यांनी तुमी दाखयलो, कश्ट घेवन मोगान तुमी वावुरल्यांत आनी सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर बोरवांसो दवरून तुमी तीर रावल्यांत. हें आमच्या देवा आनी बापा मुखार आमच्या मनांत गोट आसा. देवाचे आपुरबायेच्या भावा भयणीनो, ताणें तुमकां विंचून काडल्यांत म्हूण आमी जाणो. कित्याक आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बगर बोलान पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम गोठ निर्धारान तुमकां पावलें आनी तुमकां देख दिवंक तुमचें मोदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरीं जाणात. तुमी देवाचेर भावार्थ दवरलो म्हूण अशे भाशेन सगले कडेन गमून आयलां की आमी उलोवची गरजच ना. तुमी आमकां कसलो योगकार दिलो, कशीं तुमी कुड्ड्या देवाक सांडून जिव्या आनी खऱ्या देवाची चाकरी करूंक लागल्यांत ते विशीं तोच लोक उलयत आसा आनी ताणें मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला आनी फुडल्या क्रोधांतलीं आमकां निवारूंक स्वर्गार्थान येवचो आसा त्या जेजूची ताच्या पुताची तुमी वाट पळोवन आसात म्हूण तोच लोक सांगता. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी.
सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. आनी एकदा म्हणुया. सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबेंत गणगणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायेलाक संतोश भोगून दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाचे पूत दिवो आनंदान उल्हासूं. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. नाच केल करून ताच्या नांवांची स्तुती करूंक, घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवंक. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबल्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. आपणाक मेळ्ळल्या जैतान भोक्त संतोषोरीत जावं आनी कुशालकायेच्या उल्हास सोडूं. देवा मुखार सोरपटूं ताची स्तुती करूं. ताच्या ओंठांचेर आसूं देवाची वाखाणणी. हातूंत ताच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक. जबाब. सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक soy, सर्वेस्पराक soy, सर्वेस्पराक soy, सर्वेस्पराक soy. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. Soy सर्वेस्पराक soy, सर्वेस्पराक soy, सर्वेस्पराक soy, सर्वेस्पराक soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Poema तुका सौम्या. जेजून म्हणलें, डोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो, तुमचें खोटा. कित्याक सोर्गींचें राज तुमी मनशांक दामतात. तुमी तातूंत भितर सरनात, न्हय म्हूण भितर सरूंक सोदतात, तांकांय भितर सरूंक दिनात. डोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो, तुमचें खोटा. कित्याक एक नवो शीस करचे खातीर जोडी तुमी बोवाडे मारतात आनी कोण एकल्याक सांबाळल्या उपरांत तुमचे परस ताका 2 पावट अदीक हेमकोण फावो जायशें तुमी करतात. कुड्ड्या फुडाऱ्यानो, तुमचें खोटा. देव मंदिरांच्यान कोणूय सोपूत घेत जाल्यार तें कांयच न्हय, पूण देव मंदिराच्या भांगाराच्यान सोपूत घेत जाल्यार तो रीणकार जाता अशें तुमी म्हणटात. अरे मुर्ख्यानो आनी कुड्ड्यानो, कितें अदीक व्हरतें भांगार वो भांगार पवित्र जायशें करता तें देव मंदीर? तशेंच तुमी म्हणटात, वेदीच्यान कोणूय सोपूत घेत जाल्यार तें कांयच न्हय, पूण वेदीचेर आसा तें भेटवणेच्यान सोपूत घेत तो रीणकार जाता. अरे कुड्ड्यानो, कितें अदीक व्हरतें भेटवणी ओ भेटवणी पवित्र जायशी करता ती वेदी? तर वेदीच्यान सोपूत घेता तो तिच्यान आनी तिचेर आसा तितल्यायच्यान सोपूत घेता. आनी देव मंदिराच्यान सोपूत घेता तो ताच्यान आनी तातूंत रावता त्या देवाच्यान सोपूत घेता. आनी स्वर्गाच्यान सोपूत घेता तो देवाच्या शिवासनाच्यान आनी ताचेर बसलेले आसा त्या देवाच्यान सोपूत घेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
मोगाने तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां कसलेंय दुयेंस जाता, वेन वी सफर फ्रॉम एनी सिकनेस, आमचे भायल्यान सिम्टम्स दिश्टी पडटा. धर तूं आमकां कसलेंय इन्फेक्शन जालें, भायल्यान आमकां कसलें तरी एक एलर्जी जाली जाल्यार आमची गोडे कात सुचतली, तांबडें जातलें, वो इन्फेक्शन जाल्यार गोडे जोर येतलो. आतां आमी सिम्टम्स म्हणल्यार रोखडेंच आमकां मनान कितें येता? कोवीड. कोरोना व्हायरस जाल्यार कसले सिम्टम्स येतात? थोड्यांक जोर जाले, थोड्यांक गोडे सारकी खोंकली मारून मारून तावो सुकलो, थोड्यांक गोडे जिबेर टेस्टूच लागना जेवणाचो. आनी उपरांत लेटर डेव्हलपमेंट्स आमी जाणात ते भाशेन थोड्यांक गोडे भायरां सुटल्यांत जाल्यार, वो गोडे आयकोंक येना सारके जाल्यार. सो वेगवेगळे सिम्टम्स. तशेंच आमकां जर बरी भलायकी आसा जाल्यार आमी बरी जिवाळ आसता, वी आर व्हेरी हॅपी. कोणाकूय जाप कोत्ता जाल्यार बिनाका स्मायल दिता, नाजाल्यार काळोख घेवन भोंवता. पूण आमी खुशाल आसता वेन वी आर वेल. वी हॅव अ डिफरंट कायंड ऑफ सिम्टम ऑन दी आवटसायड. जें कितें भितर घडटा ताची भायली खुणां वेगवेगळे तरेन आमी दाखयता. भाव भयणीनो, असलेंच जावन आसा आमचें ओतमीक जिवीत. ओतमीक जिवितान जेन्ना आमची शेळमळां येता, जेन्ना ओतमीक जिवितान आमची वाड जायना, तेन्ना आमी पळयता कशे भाशेन आमी बोरवाशांची मनशां जावच्याक निराशी जाता, जिवितान फ्रस्ट्रेट जाता. जेजू आमकां दिता तो बोरवासो, जोयतिवंत तो जालो खुर्साचेर आनी पुनर्जिवन जालो, हो बोरवासो आमी आमच्या जिवितान आपणावंक पावनात, कित्याक आमची ओतमीकतायेन वाड जायना. गोडे जेजू दाखयता तो मोग, पेल्याचो मोग, देवाचो मोग आमी करूंक जाय ते पावटी पावनात. वो तिसरे सुवातेर आमचो भावार्थ असले परिस्थितीन शेळमळो जाता. भावार्थ आमचो आलता दोलता. इल्लेशें कितें प्रॉब्लेम आयले जिवितान, म्हाका दिसता हांव सारको सांडला जिवितान, आय डोंट नो वॉट टू डू. म्हज्या जिवितान काळोख कसो येता. आनी असलें हें आमचें ओतमीक जिवीत आसता तेन्ना आमी देवाक मानवता तसलें जिवीत जियोंक पावनात. बोलतेंच जाल्यार आमचें ओतमीक जिवीत तर सुफोळ आसा, जिवाळ आसा जाल्यार रोखडेंच कोता आमी देवाचो पेल्याचो मोग करूंक पावतल्या. आमी आमच्या जिवितान जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो घेवन जियेतल्या आनी भावार्थ आमचो एकदम थीर आसतलो. तर अशे परी जेन्ना आमची ओतमीक वाड जाता, आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय. आतां आमी आयच्या पयल्या वाचपान पळयता पावलू ह्या तेसलोनिकारांक तांकां एप्रिशिएट करता तो. देवाक दिनवासता तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर आनी तो तांकां शाबासकी दिता, कित्याक तांच्यांनी हो भावार्थाची जिवीत तांच्यांनी जियेली. भावार्थान जेजूचेर, देवाचेर सोत मानून ती जियेली, आपलें जिवीत तांच्यांनी समर्पीत केलें. दुसरे सुवातेर आमी पळयता पावलू तांकां शाबासकी दिता, कित्याक तांचें जिवीत जावन आसलें मोगाचें. देवाचो तांणी मोग केलो आनी सगल्या पेल्याचोय मोग केलो. दे लव्ड गॉड अँड दे लव्ड देयर नेबर. देखून पावलू तांकां शाबासकी दिता. आनी तिसरे सुवातेर तो तांकां एप्रिशिएट करता, कित्याक तांचो आमी पळयता भावार्थ आमी एकदम देवाचेर थीर आसलो. दे डी नॉट गेट लॉस्ट. आतां थोडे कम्युनिटीजान कोरिंतकारांक जेन्ना पावलू चीट बरयता तांकां तो जायते पावटी किकोंत करता, कित्याक तीं आपलें जिवीत, आपलो भावार्थ जायते पावटी सांडून दे ट्राय टू or tend to get distracted by their worldly pleasures. तर अशे परी हे तेसलोनिकारांक बरयलेले चिटीन तो तांकां बोलतेंच जाल्यार एप्रिशिएट करता. आमकां सगल्यांक गोडे जाय देवान आमकां एप्रिशिएट केलोली. जेजून आमची एप्रिसिएशन करून आमकां शाबासकी दिलोली. पूण हे शाबासकी पुरती आमचें जिवीत आसा काय आमकांच विचारुया. आयज आमी पळयता शुभ वर्तमानान
जेजू ढोंगेपणा विशीं उलयता. ढोंगेपण कित्याक लागून येता? वाय डज हिपोक्रेसी कम इन? आमच्या जिवितान ढोंगेपण कित्याक म्हूण येता? जेन्ना ओत्मीकतायेन आमची वाड जायना, आमी तर देवाची खरी भोक्ती करूंक वचना, जाल्यार आमचें जिवीत ह्या फारिजेवां धर्मशास्त्र्यां भाशेन ढोंगेपणाचें जाता. आतां हे फारिजेव धर्मशास्त्री जेजू कितें म्हणटा? तुमी एक शेळी सोदूंक वयतात, पयस पयस वतात सोदूंक, आनी ती शेळी मेळटकूच ताका तुमी हाडटात, आनी तुमी जे परी आसात तुमच्याकीन 5 टाका करून हेमकोणान तुमी ताका पावयशें करतात. तर भाव भयणीनो, आमी जायते पावटी ह्या फारिजेवां धर्मशास्त्र्या भाशेन दुसऱ्यांक देवाशी वर्चस्वातेर तांकां पयस व्हरता. वी लीड देम अवे. तांकां घोडे आमी भायरायता की कोंत करून ती तांची ओत्मीक परिस्थिती आसली ताचे परस ओदीक तांकां आमी पाड जिवीत देख दिता. तर भाव भयणीनो, आमच्या जिवितान आमी देखीची मनशां जावंक आयज जेजू आमकां आपयता. न्हय ढोंगेपणान, पूण देवाची खरी भोक्ती करून, बाय वर्शिपींग हिम इन स्पिरीट अँड ट्रूथ. जे परी सामारितान ओस्तरीक बांयच्या कांटार जेजू ताका म्हणटा, जॉन चॅप्टर 4 वर्स 24, यू मस्ट वर्शीप द लॉर्ड युअर गॉड विथ स्पिरीट अँड ट्रूथ. स्वतान आनी आत्म्यान आमी देवाची खरी भोक्ती करूंक फावो. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 6 वर्स 4 आमकां हो बरोयणार आपयता देवाची खरी भोक्ती करूंक सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या मनान, सगले तुजे सोकतेन आनी सगल्या तुज्या आत्म्यान. टू लव द लॉर्ड युअर गॉड विथ ऑल युअर हार्ट, मायंड, सोल अँड बॉडी. आनी अशे परी जेन्ना आमी सगल्या काळजान देवाचो मोग करता, आमी आपशींच पेल्याचो मोग करूंक पावतले. कित्याक ह्या पेल्या सवें जावन आसा देवाचो रूपकार. Because God has created each one of us in His image and likeness. Genesis chapter 1 verse 26. तर भाव भयणीनो, हे असले परिस्थितीन, हे असल्या संदर्भान जेन्ना देवान आमकां आपल्या सारक्याची रचल्यान, आमी एकामेकाक किकोंत करची न्हय, एकामेकाक देवातावन पयस व्हरची न्हय. आनी अशे परी आमी जिवीत प्रामाणीकपणाचें जियेल्यार आमी देवाक मानवता तसलें जिवीत जियोंक पावतल्या. आतां हे फारिजेव धर्मशास्त्री ते लोकांक सोडूंक सोदताले. दे वॉन्टेड टू सेव पीपल. तारण हाडूंक सोदताले. दे वॉन्टेड टू बी द पीपल हू वूड लीड द पीपल टू सॅल्वेशन. पूण जेजू जो जावन आसा तारणाची जोर, द स्प्रिंग ऑफ सॅल्वेशन, ताकाच ते नाकारतात. ते तर खरेपणी देवाची भोक्ती करताले जाल्यार तांकां जेजू सवें देवाचें आसणें आसा तें दिसून येतालें. तर भाव भयणीनो, आमी तर देवाची खरी भोक्ती करता, आमकां आमच्या पेल्या सवें जेजूचो रूपकार दिश्टी पडटलो. आनी आमी तांकां किकोंत करची ना, ढोंगेपणान तांचेशी वागची ना, पूण बोलतेंच जाल्यार देखीचें जिवीत जिवन तांकांय जेजूच्या स्वताच्या मार्गार चलोवंक आदार दितलीं आसल्या. तर हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना खुर्साचेर नदर मारुया. कित्याक हो जेजू खुर्साचेर मरून ताणें आपलो मोग दाखयलो. हो जेजू खुर्साचेर मरून ताणें पुनर्जीवन जावन आमकां बोरवांसो दिलो. आनी हो जेजू आपलो भावार्थ बापाचेर थिरावन ताणें म्हणलें, बापा तुज्या आत्म्या तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. आनी अशे परी आमकांय तो आपयता होच भावार्थ घेवन बापाक आमचें जिवीत समर्पूंक. थोड्याच वेळान भेटवणेन आमी वांटो घेतल्या. इन दी ऑफरट्री आमचे जिविताचें दान करुया. लेट अस ऑफर आवर सेल्फ. आमच्यो सगल्यो गरजो ह्या जेजू मुखार दवरुया. आनी हो जेजू ह्यो गरजो आमकां आमच्यो बापा मुखार उबारतलो. हो जेजू जाणें आपलो मोग दाखयलो, आमकां बोरवांसो दिलो आनी आमकां भावार्थान थिराय दिली, होच जेजू आमकां सोडयतलो. तर भाव भयणीनो, ढोंगेपणाचें जिवीत न्हय, पूण देवाची खरी भोक्ती करतलें जिवीत आमचें जावं दी म्हूण आमी बापाची मोजत आमकां मागुया. भेटून आमी कितें घेतले C8 पेज नंबर 31. C8 पेज नंबर 31.
같이 거리 복귀 다가 나가 볼리다나 잘 벨라치 너야 프리티 오갈 바파 만운둥에 오간 길리 이베도니 오갈 바파 만운둥에 오간 길리 이베도니 Sai prete mogwadoy lolo Takana boy shaya Sai dobleazo que losko म्हज्या भाव भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवंक देवा आमच्या बापा खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकांचें बोगसोणें जोडून घेतलें हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोरपातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी दी सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयवशे आमी करूंक पावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर्पकाळी आनी सोर्पताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें रुखांतावन मरण उपजोलें रुखांतावन जिवीत उपजोचें रुखा वरवीं देंवचार जोयतिवंत जाल्लो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुजी मोगाची येवजण देखून खुर्सार जोयतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता Sorgani संसार बोल्यार तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयसो उत्सर्गी तुका सोयसो बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले हेच खुशीन कोश्ट मरण
सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे पासोचो मोहर पोहूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेया ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासनी कराराचे रोग पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासो आनी सोमेस्त मनशा पासो ते वारो तोले हे म्हज्या उगडासा कोरा. गाऊन आमी भावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पोण्या वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज जी कोण आपलो वाडदीस समरमतात आपलो काजराचो दीस मनयतात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जॉनथन दिनेश आपल्या 10th स्टँडर्डाच्या रिजल्टा खातीर देवाक दिनवासता ताचे पासत आमी मागता. तशेंच जी कोण पिडेंत आसात तांकां बरी भलायकी आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाची माय सांगाती भाग्योन जुजे तिचो पोती भाग्योन धर्मदुतां भाग्योन जुजे वाज आनी सोर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणारान आमचे सोवे
कितलो मोग दाखयलो. आनी ह्याच मोगान ताणें आमकां बापाशी उलो मारून आमची मागणें थिरावंक, आमचो बावार थिरकावंक, आमचो बोरवासो थिरावंक आमकां ताणें शिकयलें. हें मागणें म्हणून बापाक कोतकोत्यान उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां कांडेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्ताय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू, जो आमकां ढोंगेपण सोडून देवाची खरी भोक्ती करूंक आपयता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कुमले हांगा मागीर घेतलें हांव D24 पेज नंबर 60. D24 पेज नंबर 60. Kalizmoci tukun drekda Wieje Jezu kalzan moja Aşın tuka żywu grauta Kagoyasha tarka moja Kalizmoci tukun drekda Wieje Jezu kalzan moja Aşın tuka żywu grauta Bagoyasha tarka moja Otmomoso tukta
भुगतान लागल्या ये जेजू जीवान मोच्या आत्मा मोसो भुगतानेला ये जेजू आत्म्यांत मोच्या जीवाक मोच्या भुगतान लागल्या ये जेजू जीवान मोच्या ह्या खुर्साचेर नदर मारुया. हे आमच्या सोम्या जेजून तारुणाची जोर ती आनी ही जोर ताणें आमचेर वावयली. जेजू तुजे हे जोरींतल्यान आमकां तूं कुरपा दिताय देखून आमी तुका दिनवासता. इन युअर वुंड्स आय एम हील्ड. सगलीं बरोबर म्हणुया. इन युअर वुंड्स आय एम हील्ड. इन यू आय हॅव साल्वेशन. सगलीं म्हणुया. इन यू आय हॅव साल्वेशन. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. प्रेज यू जीसस. Praise you, Jesus. वर्शिप यू जीसस. Worship you, Jesus. Glorify your great and holy name, Jesus. Glorify your great and holy name, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. प्रार्थुया सोम्या जेजू क्रिस्ता खुर्सारूम कोळटाना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या खुर्सातावन उपजतल्या दैवीक जिवान आमकां भोरल्याय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणान तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता. जेजू तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पवित्र खुर्साचे मागणे. पवित्र खुर्सा जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पोलोंगा तुजें वयर जेजून सगल्या मनशाकुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणे पातकांचें. देंवचाराच्या गुलामपणांतलीं आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाचीं भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासनाच्या सुखाची. खुर्सार मोरून तूं मोगाळा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगल्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाळा जेजू नाकारता म्हाकाच नाकारता सगल्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो घेता म्हजो दिसपटो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खुशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भाव भयणींचो. न्हयच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदार वो फायदो काडी नासलोल्यांचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानांचो म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडवणारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें.
सांडचें आनी सोडचें पडटलें हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस. मोगाळा जेजू, हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसां. खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्र खुर्सा तुजे वरवीं जेजून आदामाच्या पातकांचें बोळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जोयत व्हेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. म्हाका आदार दी, हांवेंय पातकांचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जोयत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक. देवाचे खुशे पोरमणें तुजे लागीं मागता तें मेळ्ळो पासून अशें जावं. आमी गीत घेवया I-25 पेज नंबर 132. Vid kursa movalutra kalsan amchari goitao olong tusur bondaratso nomantuka ami kurtao olong tusur bondaratso nomantuka ami kurtao kulot monas lolo odbagivo tuji sauli lego onodmo Jesu tujer costolo in